म्हाका सांग, तुमी आतां इलेक्ट्रीक बसीचे ड्रायव्हर न्ही सगळे? हय हय. तुमी आतां कितले दीस जाले स्ट्रायकार आनी कित्याक लागून स्ट्रायकार आहा तुमी? आमकां 3 दीस जाले, पूण स्ट्रायक फकत आयजूच गाडी बंद दवरली. 3 दीस जाले आमी हिंगा आसल्या. पयलीं आमी पेपर वर्कान गेले, तेंगे कांय रिस्पॉन्स नासलो, पूण आयज तिसऱ्या दिसा आमी गाडी बंद दवरल्या. कितें मागणी आहा तुमच्यो? आमकां आतां अडेच वर्सां जालीं, तेंगे इन्क्रिमेंट ना, कांयच ना. आमी तांकां एक डिमांड केल्लो, आमकां 20-40% वाडचो म्हणून. तेगे कांय तेजे आमकां लेटर ना, अजून रिस्पॉन्स ना. सो आतां फाटले 3 दिसाच्यान तुमी स्ट्रायकार आहा, बट गाडी आयज तुमी आमी बंद दवरल्या. गाडी आमी कांयच बंद करूं ना, रूट ऑपरेट करताले. फकत आयच्यान आमी हें केलें कित्याक तेंगेले आमकां कांय येना. लेटर दिल्यार आमी आयज 22 तारखेर 8 दीस जाता, म्हळ्यार 14 तारखेर दिल्ले. सो आतां तेंचे कडल्यान कितें रिस्पॉन्ड येयला तुमकां? आमकां कांय ना. अजून काय ना. कांय ना म्हणून आमी सकाळच्यान गाडयो बंद दवरल्यो. अजून आनी रिस्पॉन्स समज आतां येता, ऑन the spot आमी मिशन चालू करताय. सांग. अजून पर्यंत तेंगे आमकां रिस्पॉन्स कांय ना. आमी कालच्यान उपाशी आहा आनी राती पावसान सुद्दां भिजले आमी. अजून आमकां रिस्पॉन्स कांय ना. आनी तेंगे जर आमकां रिस्पॉन्स बरो येयलो, आमी उपाशी पडार आत्तां रूट चालू करपाक रेडी आहा. सारकें मरे? कितले आहा तुमी आतां ड्रायव्हर टोटल, तुमी जी मागणी? 124. 124. 124. हय. आनी हे ज्यो बसीस चलता त्यो खंयच्यो खंयच्यो आतां बंद आहा त्यो? सगल्यो टोटल बंद आसल्यो, पूण तेंचो कदंबाच्या येवन ते एक एकटो उलय, एक एकटो. आयज इलेक्ट्रीक बसीचे सगळे जे पण ड्रायव्हर आसा तेंच्यांनी गाडयो बंद दवरल्या आनी सगळ्यो गाडयो आयज बंद दवरून जवळ 120 कामगार सगळ्यो गाडयो बंद दवरल्या आनी तेंची मागणी आहा की पगार वाड जावचो म्हणून. सो जे आयज जे इलेक्ट्रीक बसीचे ड्रायव्हरान जो स्ट्रायक केला तो तांकां पगार वाड करपा खातीर. एक्चुली ही ज्यो इलेक्ट्रीक बसीस आहा त्यो ओलेक्ट्रा एक कंपनी मार्फत चलता आनी ते कंपनी तांकां म्हयन्याक 22,000 रुपया पगार दिता. आज आमचे कदंबा कडेन जे ड्रायव्हर आसा, जे आमी घेता ड्रायव्हर कंडक्टर, तांकां आमचो 18,000 पगार मेळटा आनी हांकां 22,000 मेळटा, म्हणजे आमच्या ड्रायव्हरा पेक्षा तांकां चड पगार मेळटा. दुसरी गोश्ट, तांकां म्हाज्या म्हायती प्रमाणे तांकां एवरी इयर 5% तांकां पगार वाड जाता. 22 हजाराचो 5% वाडटा एवरी इयर. सो त्या इलेक्ट्रा बसीन तेजेर नोटीस बी कांय दिवच्या पयलीं सडनली तेंच्यान आयज स्ट्रायक काडले कित्याक? सो आमचे थोडे जे इलेक्ट्रीक बसीचे ड्रायव्हर आसलेले ते आमच्या कदंबान थोडे जॉयन जाले. अशे 20 ड्रायव्हर तांकां बस, इलेक्ट्रीक बस चलोवपाचो एक्सपिरियन्स आहा, त्यो 20ूय बसी आमी आयज त्या ड्रायव्हरांक थंय धाडून त्यो बसी आमी सुरू केल्ले कडेन आसा. तर टोटल बसी आमच्यो इलेक्ट्रीक 50. सो 30 बसी खातीर आमी आतां जर तेंच्यांनी स्ट्रायक जर हो आयज जर तेंच्यांनी कॅन्सल करूं ना जाल्यार आमी तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले आनी कंपनीक आमी सांगून आमचे कडेन इलेक्ट्रीक बस चलोवपी ड्रायव्हर दुसरे आसा, तांकां घालून आमी फाल्यांच्यान आमच्यो बसी सगळ्यो चालू करतले.